फोटिंगा बारा पावल्यार फोटींग जाताय. आनीक आयज म्हाका प्रूव जाले कित्याक कॅप्टन विर्यात साउथ गोवा MP उमेदवार नाल्ल सरदेसाया बारा भोंवता. आनी एक टायमा हो कॅप्टन आमकां सांगतालो कोणाकूय पातये मू हे नाल्ला केन्ना पातना काय मू, म्हळ्यार आयज तो त्या नाल्ला बारारी वचोन आहा आनी ह्यो आमगेल्या लोकां कडेन गेम खेळटा. तरी हांव मागोतां आतां कॅप्टन विर्याता कडेन, काल एक तुवें व्हिडियो काडलो आनी तूं म्हणटा जो वॉयस आहा तो आपणागे न्हू म्हूण, आनी तूं म्हणटा दूद का दूद आनी पाणी का पाणी जातो म्हूण. तरी आयज तुका हांव सांगोयलां दूद का दूद आनी पाणी का पाणी कितें. तो आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स यूग बोल म्हणटा तितू, हांव नको ती आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स ओ एर इंडिया टिकेट ती. कित्याक दुसरे सायडीन आसलो तो हांव मेलकम तुजे बारा कॉलाचेर. तरी आतां हांव तुका चॅलेंज करतां, कित्याक तूं जायते जाण आतां आमगेल्या प्रायम मिनिस्टर मोदीक तुवें चॅलेंज केल्या आपणा घराक चाये यो म्हूण. आतां हांव तुका हाल्यां चॅलेंज करतां, हांव 24 hours दित तुका. फाल्यां हांव पोरवां थर्सडे हांव सकाळीं 9 hours हांव 5 हुरीस मानयतां गोंयचे. आनी ते म्हळ्यार एक कांदोले मांड, दुसरो बांबोले हुरीस, तिसरो बांद्यांत हुरीस, चवथो हांडी हुरीस आनी पांचवो बाराडे हुरीस. हांव हे 5 फुरसांचेर जुरामेंत घेतलो, कित्याक दुसरे सायडीन उलयता तो तूं मू कॅप्टन विर्यात फेर्नांडीस आनी तुजे आसलो मनीस आनी फोटींग मनीस हांव प्रूव करतलो तूं फोटकीर मू. कित्याक आयज एक्टिविजम कोण हे डबल स्टँडर्ड्सांचे आयज आमगे गोंयची वाट लायली तुमी एक्टिविस्टांनी. आयज एक्टिविस्टांलो देव म्हणटाय नाल्ल, आयज तेगेले घरा फाटल्यान कितें जाता तेंचो हे म्हळ्यार एकलो एक्टिविस्टींग वचना. कित्याक हे डबल स्टँडर्ड्स तुमगेल्यो. तरी हांव मागोतां गोंयचे पोरजे कडेन एसोले फुटकिरे मनशाक इलेक्ट कोणाकय, हो फुटकिरो सारको. आनीक हांव मागोतां कॅप्टन विर्याता कडेन तुजे बाराक बॉलमॅक्साकूय घेवन्यो हांव जुरामेंट दिता दोन, आनी तूं कापोस्ता दिहा तूं थिंग पावतलो. हांव 9 hours सकाळीचे 5 वर्सां मरे वयतलो. थँक्यू.